दिवपाची म्हणजे हे चिंता करपाची गरज ना. पेट्रोल एड्युकेट पेट्रोल आमच्या स्टॉक जे आसात टांकयो आसा ZIOTL कडेन टांकयो जे आसा तातूंत 15 दिसांचो स्टॉक आसा. काल बोट लागल्या. आमच्या मुख्यमंत्र्यांनी सुद्धा सांगिल्ले 8 दिसांचे, पूण 8 दिसांची तांची बातमी खरी आशिल्ली कित्याक काल आमकां बोट जी आयल्या ताज्या हाज्या प्रमाणे 15 दिसांचो स्टॉक आमचे कडेन आसा. आणि ह्यो बोटी ज्यो आसा त्यो प्रत्येक 8-8 दिसांनी तांचो शेड्यूल आसता, 8 जावं 10 दिसांनी शेड्यूल आसता, ते रिफील करता. म्हणटकच आमकां पेट्रोलाच्या बद्दल आनी डिझला बद्दल हें करपाची गरज ना. एक्सेप्ट डिझल जे बल्क जे कमर्शियल डिझलाक आसा ते तांणी कंपनी कडेन उलोवपाचे, कशी वेवस्था ते करताले ते पळोवपाचे. पूण पेट्रोल पंपांचेर लोकांनी कसलीच चिंता करपाची गरज ना. हें म्हजें हें वयल्यान हांव तुमकांय रिक्वेस्ट करता, जाता तितले हातूंत तुमचे पेपर जावं सोशल मिडियाचेर सांगा लोकांक हें पॅनीक बुकींग आसा तें करपाची गरज ना. तुमकां जाय तितलें मेळटलें, पेट्रोल मेळटलें, डिझल मेळटलें.